गोवा डेअरीक अंदू 2,40,00,000 रुपयाचो फायदो जाला। तशें वर्सुकी बसकेन दुधाचो दर वाडोवपाचो निर्णय घेतले अशें एजीएमान जाल्ले बसके वेळार चर्चा जाली। गोवा डेअरी दुधाचें मोल वाडोवपाचो विचार करता। एजीएमांत ह्या विशयाचेर चर्चा जाली। शेतकारांनी एका लिटरार 3 रुपया वाडोवपाची मागणी केल्या। ह्या आर्थीक वर्साक डेअरीक 2,40,00,000 रुपयांचो फायदो जाला। शेतकारांनी सेवा प्रस्नय मांडल्यात। ह्या सगळ्यांचेर लक्ष घालतले अशी माहिती अध्यक्ष पराग नगरसेकारान दिली। खुबशी मागणी आशिल्ल्यो तातूंतली एक मागणी मुख्य आशिल्ली की एजीएमाचे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करतात ते आमी केले। ताची आनी एक मागणी आशिल्ली की ते दूध ते घालतात पळय न्ही, दूध घालें की तांकां ते दिसाक SMS वचपा जाय, फॅट, SNF आनी वेट कितली येता ती फाटले तांणी एजीएमाक मागणी केली। त्या प्रमाणे आमी आतां तांकां अडेच सांजचे सकाळचें जें दूद येता तें अडेच म्हणल्यार तांकां SMS वता आनी तें दूध कितलें, दुधाक फॅट कितलें आनी वेट कितलें, फॅट आनी वेट आनी SNF। आनी दुसरी गोश्ट आसा की तांची फाटल्या इतल्या वर्सांनी आमी एन्युअल लॉस करताले तेवूय जवळ जवळ आमचे 2,40,40,00,000 प्रॉफिट फॉर दीस फायनान्शियल एक्युमुलेटेड लॉसीस आसाच। ह्या वर्सा 2,40,40,00,000 सुमार आमी प्रॉफिटान आसा। तांचें अशें म्हणणें आसा की जर फार्मरान 3 रुपया वाडयात, जर तुमी वर्करान DA कितलो वाडयता, सपोज वर्करान जर DA 3% वाडयता जाल्यार फार्मराक 3 रुपया वाडोवचे पडटा। सपोज तांचो जेन्ना जसो जसो तांचो DA वाडटा तसो तसो फार्मराक हे वाडोवचें, तांकां 3% जर DA दिता जाल्यार आमकां 3%। सो आमकां तें स्टडी करचें पडटलें कित्याक फायनान्शियल पोजिशन आमकां पळोवचें पडटा। दूध रेट वाडोवपाचें कितें डिसिजन आसा? दूध रेट पर लिटर वाडोवपाचें। जर तांकां 3% DA दिता आमी, सपोज 3% दिता एग्जाम्पल, जाल्यार पर लिटर फार्मराक 3 रुपया वाडोवपाचें। ही प्रत्येक फार्मरान दिवची, पूण ते काही कारणान तेंगे प्रोसिजर सारको जावना आनी कितें जावना ताका लागून ते तो मुद्दो आतां हितूंतल्यान भायर वयता। आनी कारण ही तितून खूब मुद्दे येयले, एपेक्स बॉडी आनी जाल्ल्या कारणान तशें हें जाता वो कितें, दुसरी स्टेटीक तशें आहा वो कितें अशें करून मागीर हेजेर तो एक पॉयंट भायर। सेकेंड, चेअरमॅनान एक बरें आश्वासन दिल्लें आनी ती आपूण सगळे जाग्यार घालतले, कित्याक आतां तेणी सांगला चेअरमॅन प्लस हें प्लस सेकेंड थर्ड थिंग म्हणल्यार आमकां NDDBचो एक बरी गजाल, NDDBचो MD अपॉयंट जाता आनी तो फूल टायम MD जाता। आनी तेणी खूब हेजेर इन्क्वायरी जाली आनी गेले ते विधानसभेक जेन्ना माननीय आमदार बाबू विजय सरदेसायान एक क्वेश्चन काडलेलो की गोवा डेअरी खूब हे गोवा डेअरीची स्टाफ LIC करता, हें करता, ते हेजेर हांगा बात आसताली की ते LIC करता पळय न्हू तेंचेर एक्शन घेतली। तो एक मुद्दो काडलो की तो एक मुद्दो खरोच एक हें आशिल्लो की ते हांगसर काम करून भायरूय काम करताले, एजंट म्हूण आशिल्ले, भायरूय काम करताले। आतां सद्या तरी एकूच येयल्या तें हेजेर की तो एक जाला। प्लस सेम मनीस जेन्ना सोसायटीचें इलेक्शन जाता तेन्ना सोसायटीच्या इलेक्शनाक इंटरफियर जाता। म्हणजे आमचे कुडचड्या वयली चेअरमॅनान एक सा बरो मुद्दो मांडलो की ते इंटरफियर जावन की तितून भितर म्हणजे कित्याक तांकां डेअरीचेर तांची पोळी भाजून काडपाक जाय अशें म्हणून ते हेजेर बी आतां जर हाजे मुखार कोणी इंटरफियर जालो जाल्यार तेंचेर एक्शन घेतलें। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।